जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली। कोण एकलो मनीस पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना ताणें आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून ताच्या हातांत आपली गिरेस्तकाय ओशी वांटून घाली। एकाक ताणें 5 तालन दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1। जण एकल्याक आपआपले कुवेंती पोरबोणें। मागीर तो भायर सरून गेलो। 5 तालन घेतलेलो तो रोखडोच गेलो आनी ते घेवन ताणें वेपार धंदो केलो आनी आनीक 5 जोडले। तेच परी 2 तालन घेतलेले ताणें आनीक 2 जोडले। पूण 1 तालन घेतलेलो ताणें वचून जमनीर कोंडिली आनी थंय आपल्या दोनयाचे दुडू पुरून लिपयले। जायतो काल बदलल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो। 5 तालन घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 तालन दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालन दिलेले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात। ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, साबास, बरें आनी विस्वासी चाकरा, थोड्याच वस्तूंनी आपूण विस्वासी म्हूण तुवें दाखयले, देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयतलो। ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे। उपरांत 2 तालन घेतलेलो तोवूय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालन दिल्यात, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात। ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, साबास, बरें आनी विस्वासी चाकरा, थोड्याच वस्तूंनी आपूण विस्वासी म्हूण तुवें दाखयले, देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयतलो। ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखान वांटो घे। 1 तालन घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं कोर मनीस म्हूण हांव जाणा। तुवें वोपूंक नाय तोय तूं लुंवता आनी लुंवूंक नाय तोयच तूं पुंजायता। देखून भिवून हांव गेलो आनी तुजो तालन दोडणीत पुरून हांवें लिपयलो। हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे। पूण दोनयान परतिपालून ताका म्हणलें, कोट्या आनी आलश्या चाकरा, हांवें वोपूंक ना थंय हांव लुंवता आनी लुंवूंक ना थंयचें हांव पुंजायता म्हूण तूं तर जाणा आसलो। म्हणटच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो, परतून येतूच म्हजें त्या भायर कोलांत तर हांव घेतलें आसलें। म्हणटच ताचे लागचो तो तालन काडून घेयात आनी 10 तालन आसात ताका दियात, कित्याक आसलेल्यांक देव आनीकूय दितलो आनी तांचे काडून घेता आनी 10 तालन आसा तांकां दियात, कित्याक आसलेल्यांक देव आनीकूय दितलो आनी तांची बोर जातली। पूण नासलेल्यांचे आसा तें देव काडटलो, कित्याकूच उपकारा नासलेल्या ह्या चाकराक काडून भायर कालोखांत उडयात, थंय सगळी रुदन करून आनी दान करकरून आसतली।